Welcome back to Inqua News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant slammed previous Congress government for neglecting tribals, stating they failed to even acknowledge the community. BJP's DNA is a tribal empowerment. I may not share blood ties, but I share a social bond, he said. हांव आतां पळयतालो की धरती आबा जनभागीदारी उत्कर्ष अभियान या अभियानाच्या अंतर्गत जवळपास आमकां 25 गांवांनी जे सोदून काडल्या ते जवळपास 18 डिपार्टमेंटाच्यो स्किमी सगळ्याच्या पर्यंत पावोवपाक जाय. जुएल ओराम हेंच्यांनी सांगता आसतना सारकें सांगलें की हाज्या पयलींच्या सरकारांक तांकां म्हणजे एक तर ट्रायबल कम्युनिटी आसा हे खबरूच नासलें आनी ट्रायबल कम्युनिटीच्यो ह्यो समस्या आसा हेंय खबर नाशिल्लें आनी ताका लागून भारतीय जनता पार्टीचो खरो DNA जर कितें म्हणशी DNA जाल्यार तो ट्रायबल DNA आसा, जेणे करून ट्रायबलाच्या पर्यंत पावपाचें काम हे फक्त भारतीय जनता पार्टीन केलां. म्हणून हांव मुद्दामून सांगता, म्हज्या ट्रायबल भावा बरोबर म्हजें रक्ताचें नातें आसचें ना आनी रक्ताचें नातें आसलेले आयले आनी गेले, बट माझे सामाजिक नाते त्यांच्या बरोबर आसा, मनातल्यान त्यांच्या बरोबर आसा, हे महत्वाचे आसा. म्हणून सगळ्यो स्किमी ज्यो आसा 100% हांव इम्प्लिमेंट करता, अभिमानान सांगता.